चेंजीस जावपाक शकता ती बील हाडले काय. सो तेजे खुबशे पॉयंट सजेशन्स जावं ऑब्जेक्शन जी आसा ती आमी सगळी मांडलेली आसा. सगळे जे मेंबर्स आसा सगळ्यांनी ती प्रिलिमिनरी मिटींग आसा ती मांडलेली आसा. तेंच्यान सांगलां की बाकीचे कितें पॉयंटर्स तेंचे कितें आसा दे वील गिव अस इन नेक्स्ट 15 days. आनी आफ्टर दिवाली परत मिटींग जातली आनी ते मिटींगेक परत डिस्कशन जातली कशें कितें आसा फुडलो प्रोसिजर कितें आसा. बट आमकां दिसता त्या भशेन हें बील फुडें व्हरपाकूच जायना. हें बील खंय ना खंय स्क्रॅप करपाक. सो तूं आनी कितें पॉयंट व्यूज पॉयंट आमचे चडशे जे व्यूज आसा कितें कितें ऑब्जेक्शन्स आसा हे सगळे आमी जे पॉयंट आसा ते सगळे आमचे मांडलेले आसा. पळय लोक कुडका येयले खूब जाण जेन्ना एक प्रोग्राम आहलो तेन्ना एक प्रोजेक्टाच्या विशयाचेर हें करपाक कित्याक तुमी नाशिल्ले. पळय कुर्का आनी कुजिरा हातून फरक खूब आसा. कुजिरा येयलो प्रोग्राम पळय जे कोण ऑब्जेक्शन करपाक जावं प्रोटेस्ट करपाक गेल्ले म्हाका तेन्ना खबर नासलें आनी हांव त्या फंक्शनाक नासलो. मात जेन्ना हांव एक आनीक खंय तरी भायर आसलो तेन्ना म्हाका थंय कोण येयल्ले पळय तेंच्यान फोन मारलो आनी बींग हांव थंय पावपाक शकूंक ना. बट दुसरें हांव एक सांगपाक सोदतां जे प्रोजेक्ट आयज गोंयांत येता हे सगळे प्रोजेक्ट कित्याक लागून येता कित्याक हांगा जो लँड प्रोटेक्शन एक्ट म्हणटा ते कांय ना, लँड कन्जर्वेशन एक्ट कांय ना. सो लँड प्रोटेक्ट करपाक लागून आमी विधानसभेन गेल्या त्या विधानसभेन मंजूर दर्शनान तेजे पयलीं विधानसभेन आमी तो एक्ट घातलो मिन्स बील घातलेलें कायदो पास करपाक. आयज खंय ना खंय सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करपाक जातलो मात तें कोणाकूच करूं ना. सो हें खंय ना खंय आमकां तरी दिसता की प्रत्येक गांवांनी तो एकूच प्रोजेक्ट न्हू सगळे प्रोजेक्ट जावं तो भुतानी प्रोजेक्ट जावं तो लोडाचो प्रोजेक्ट हे सगळे स्क्रॅप जावपाक जाय. असले प्रोजेक्ट गोंयांत तरी दिवपाकूच जायना. येदी व्हडली लँड यूज जो चेंज जाला आनी लँडार कन्स्ट्रक्शन जाली जाल्यार फुडें आमकां उदक पावर सप्लाय सारको ट्रान्सपोर्टेशन जावं रोडवेज हे सारकें मेळपाचें ना हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी ताका लागून तो एक्ट खंय ना खंय गरज आसा खूब गरज आसा. आनी तो आमचो जो एक्ट मिन्स आमी बील घातलेले ते बिलान आमी सगळे ते पॉयंटच घातलेले आसा. आमी परत डिमांड करतले की हो जो लँड हें आसा लँड प्रोटेक्शन एक्ट आसा कोणाक सजेशन्स आसा कोणाक ऑब्जेक्शन्स वॉट एवर तेमी एड ऑन करपाक शकता. पण खंय ना खंय आमकां आयज ठरोवपाक जाय गोंयकारांनी ठरोवपाक जाय सरकारान ठरोवपाक जाय की कशें आमी लँड हो साल्वार करतले ना की लँड काबार करतले.